नमस्कार, गोवा टुनायटांत राधिका कामत सातोस्कराचो येवकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. फुडले 100 दीस महत्वाचे. मोदी सरकाराचे 10 वर्सांचे काम तशेंच फुडल्या 5 वर्सांचो प्लान दरेकल्या मेरेन पावयात. मोदीचो बीजेपीच्या राष्ट्रीय अधिवेशनात जैताचो मंत्र. पेडणे पोरसकड्या हायवेर मोटार आनी मोटरसायकलीचो एक्सिडेंट. 57 वर्सांचो थळावो अजित च्यारी सोंपलो. 2 दिसां आदीं ह्याच रस्त्यार कंटेनर उमथल्लो. हरमल हिट अँड रन केशीत स्विफ्ट मोटारींतल्या दोगांक अटक. ट्रक ड्रायव्हराकय धरलो. स्विफ्टाच्या ड्रायव्हरान दार उक्ते करना फुडें स्कूटर आदळून ट्रका पोना दोग भाव सोंपले. फाटल्या 5 वर्सांत आंतरराष्ट्रीय इव्हेंट, प्रदर्शनां आनी रोड शो खातीर पर्यटन खात्यान मोडले 29 कोटी 17 लाख. 2019 सगळ्यांत चड 13 कोटी, फाटल्या वर्सा 12 कोटी खर्च. धारगळे 2 खांब्यांकडेन फ्लायओव्हराचेर सरकारान 1 मार्च मेरेन निर्णय घेवचो, ना जाल्यार बीजेपीक मतां ना. थळाव्यांचे शिनाल, फ्लायओव्हराक खासा ग्रामसभा. इंग्लंडाक 434 रनांनी मारून भारतान जिखली तिसरी टेस्ट. 5 मॅचींचे माळेंत 2-1 लीड. जयस्वालाचो दोट्टी शेंकडो, जडेजाच्यो 5 विकेटी. वर्ल्ड टेस्ट रँकिंगांत भारत दुसरो. आनी प्रुडंट मिडियान प्रायम टीव्हीक 8 विकेटींनी धाडावन जिखली गोवा पत्रकार संघाची टेनिस बॉल क्रिकेट सर्त. प्रुडंटाच्या जैतात शैलेश झाटिया आनी दुर्गेश नायक परजळ्ळे. फुडले 100 दीस महत्वाचे. मोदी सरकाराचे 10 वर्सांचे काम फुडल्या 5 वर्सांचो प्लान दर एकल्या मेरेन पावयात. प्रधानमंत्री मोदीचो कार्यकर्त्यांक जैताचो मंत्र. लोकसभा वेंचणुके आदीं निमाणे बीजेपी राष्ट्रीय परिशदेंत बीजेपी एनडीएचे 400 टार्गेट सेट. कांय गजालीक लागून बीजेपी कडच्यान पयस आशिल्ल्यांक बीजेपी कडेन ओडपाचें कार्यकर्त्यांक टार्गेट. मोदी जी को जय श्री राम, मोदी जी को जय श्री राम. फुडले 100 दीस महत्वाचे. मोदी सरकाराचे फाटल्या 10 वर्सांचे काम फुडल्या 5 वर्सांचो प्लान प्रत्येका मेरेन पावयात. प्रधानमंत्र्याचो कार्यकर्त्यांक उलो. लोकसभा वेंचणुके आदीं बीजेपीची निमाणी राष्ट्रीय परिशद दिल्लीत जाली. राम मंदिर निर्माणा खातीर प्रधानमंत्री मोदीचो भोवमानूय जालो. आने वाले 100 दिनों तक बीजेपी के हर कार्यकर्ता को अपने लिए नए लक्ष्य बनाने होंगे, उन्हें प्राप्त करना होगा. बीते वर्षों में भाजपा सरकार की योजनाओं का लाभ करोड़ों लाभार्थियों को मिला है. हमें हर लाभार्थी तक पहुंचना है. किसी भी बूथ में एक भी फर्स्ट टाइम वोटर ऐसा ना हो जिस तक बीजेपी का कार्यकर्ता पहुंचा ना हो. आपको उन्हें पिछले 10 वर्षों के काम और आने वाले 5 वर्षों के प्लान इसके विषय में जरूर बताना है. मैं आपको उन्हें नमो ऐप पर विकसित भारत का ब्रांड एम्बेसडर बनाने के लिए हमें उसको जोड़ना है. वो हमारा एम्बेसडर है. जो किसी भी कारण से अभी भी भाजपा से दूर है, उन तक हमें पहुंचना है. बीजेपीक 370 एनडीएक धरून 400 टार्गेट सेट. संरक्षण मंत्री राजनाथ उलयलो. साथियों, मैं ये कहना चाहूंगा कि लोकसभा चुनाव नजदीक है और चुनाव से पहले की यह आखिरी राष्ट्रीय परिषद की बैठक है. यह 370 सीटों का आंकड़ा छूने का सामर्थ्य भारत की राजनीति में किसी के पास है तो भाजपा के पास है. हर कार्यकर्ता का संकल्प होना चाहिए 400 पार, और यह संकल्प हमें इस बैठक से लेकर अपने अपने राज्यों में जाना है. और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को लगातार तीसरी बार भारत का प्रधानमंत्री बनाना है. जनते खातीर सुटी घेनासतना काम करपी फुडारी परत हाडात. 3-3 महिने सुटयो घेवप्याक परत घरा धाडात. एक और हर साल 3 महीने विदेश में वैकेशन करने वाला नेतृत्व है और दूसरी ओर 23 साल से एक भी छुट्टी न देने वाला कर्तृत्ववान नेतृत्व है। एक और दिशाविहीन राजनीति है, दूसरी ओर एक युग दृष्टा नेता के नेतृत्व में महान भारत की रचना को आगे बढ़ाने वाली भारतीय जनता पार्टी है। देश की जनता को हमने बताना पड़ेगा, घर घर जाना पड़ेगा। Bureau report, Prudent. Pedne पोरसकड्या हायवेर मोटार आनी मोटारसायकलीचो एक्सिडेंट. थळावो 57 वर्सांचो अजित च्यारी हॉस्पिटलांत व्हरतना सोंपलो. पेडणे तालुक्यांत 24 वरांत आनीक एक फेटल एक्सिडेंट. 2 दिसां फाटीं पेडणे पोरसकडे म्हामार्गार एक कंटेनर उमथल्लो. नमस्कार. काल सांजे 5 सुमार हरमल हांगा एक एक्सिडंट जाल्या. त्याच्या उपरांत आयज परत पोरसकडे पेडणे नॅशनल हायवे 66 हांगा रस्तो क्रॉस करी आसतना एक्सिडंट जाल्या. ह्या एक्सिडंटान 57 इयर्स जे अजीत वसंत च्यारी हे जे पोरसकडेचे आसात ते तांकां मरण आयल्या. एक महाराष्ट्रांतल्यान 4 व्हिलर गाडी जी आसा येत आसतना हे जे अजीत वसंत च्यारी जे आसात क्रॉस करत आसतना तांकां डॅश केले आनी ते थंय जाग्यार पडले. तेच्या उपरांत तांकां ट्रिटमेंटा खातीर व्हरत आसतना तुये हाडल्या उपरांत तांकां मृत घोशीत केल्लेले आसात. सद्या पेडणे वाठारान जे एक्सिडंटाचो जो नंबर्स जे आसा दिसान दीस वाडत आसा. कारण काही जाग्यार आतां क्रॉसिंग करतना प्रॉब्लम जाता. आतां सद्या आमकां जे इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा जो अजीत वसंत च्यारी जे आसात ते रोड क्रॉस करी आसतना तेंचेर धपको दिलो आनी ते जाग्यार पडले. तेच्या उपरांत तांकां हॉस्पिटलान व्हेल्या उपरांत ते मरण आयले, मृत्यू घोशीत केल्या अशें सांगपाक येता. एकंदर सद्या पेडणे पोलीस जे आसात सचिन लोकरे आनी त्याच बरोबर विवेक हळदणकर हे सद्या ते एक्युजाक कस्टडीन घेतलेले आसा आनी फुडले जे प्रोसेस जे आसा करीत आसात. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान Maqbool Malgimani. Harmal hit and run केशीत Swift मोटारींतल्या दोगांक अटक. ट्रकाच्या ड्रायव्हराकय धरलो. रस्त्या कुशीक कार पार्क करून फाटी फुडें पळयनासतना दार उक्तें केलें. त्याच वेळार फाटल्यान येतली स्कूटर दाराक आदळून फुडल्यान येतल्या ट्रका पोंदा गेली. साहिल आनी दीप दोगूय भाव सोंपले. एक्सिडेंटा उपरांत स्विफ्ट आनी ट्रकवाल्याच्यो फुज्यो. हरमल महापुरुष देवळा लागसार हिट अँड रन. रस्त्या कुशीक पार्क करून फाटी फुडें पळयनासतना फाटल्यान बशिल्ल्यान दार उक्तें केलें. तेच वेळार फाटसून येवपी स्कूटर दाराक आदळून फुडल्यान येवपी ट्रका पोंदा गेली. एक्सिडंट जाताच ट्रकवाल्यांनी फुज्जो मारलो, जाल्यार स्विफ्टवाल्यानूय बोवाळ जाता ते पळोवन फुज्जो मारलो. हॉस्पिटलान व्हरतना साहिल सोंपलो, जाल्यार क्रिटिकल आशिल्ल्या दीपान जीएमसीत जीव सोडलो. स्विफ्ट कारीचे दार उक्ते जातना तांकां स्कूटर आदळ्ळ्या म्हूण थंयच्या एका सीसीटीव्हींतल्यान कॅप्चर जाला. तशेंच कांय जाणांनी स्विफ्टाचो नंबर नोट केल्लो. दोशींचेर कारवाय करात, दोनूय गाडयांच्या ड्रायव्हरांक धरात म्हूण राती उसरां थळावे मांद्रे पोलीस स्टेशनार पावले. पयलीं ट्रक ड्रायव्हराक धरलो. एक्सिडंटाक कारण थारिल्ल्या तेलंगणाच्या टुरिस्ट नरेश गंथुला आनी बंदी राजशेखर हांकां अटक केली. तेच्या उपरांत आज आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की जी तेलंगणाचे ट्युरिस्ट जे काल पळून गेल्ले स्विफ्ट कारचे ते 2 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा. एक आसा नरेश गुंदाला आनी दुसरो जो आसा बंदी राजशेखर. दोनूय 24 वर्सांचे आसात आनी तांकां सद्या कस्टडीन घेतलेले आसात. फुडली इन्वेस्टिगेशन जे आसा पेडणे पोलीस करीत आसात. त्याच बरोबर हे साहिल नायक आनी दीप नायक जांकां ह्या एक्सिडंटान मरण आयलें तेंच्या घरान एक दुख्खाचो दोंगरच कोसळलेलो आमकां सद्या दिसपाक येता. साहिल नायक आनी दीप नायक हेंचेर जे काल व्हडलो जो दुख्खाचो दोंगर जो कोसळ्ळा ते लोकांची एकच मागणी आसा जे तेंच्यांनी तेंचेर डॅश करून गेले तांकां अरेस्ट करचे, तेंचेर कडक कारवाय जावची, एक्शन घेवचे अशें लोकांची मागणी आसा. आनी सद्या मांद्रे मतदारसंघान जे हरमल आनी मांद्रे ह्या दोनूय गांवांतले जे फाल्यां शिवजयंतीचे जे कार्यक्रम जे आसा तांच्यांनी कॅन्सल केल्लेले आसा प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी. फाटल्या 5 वर्सांत आंतरराष्ट्रीय इव्हेंट, प्रदर्शनां आनी रोड शो करपाक पर्यटन खात्यान 29 कोटी 17 लाख मायज मोडल्यात. सरकाराचे आंकडे आयल्यात. 2019 सगळ्यांत चड 13 कोटी मायज. फाटल्या वर्सा इव्हेंट एक्सपो रोड शोंचेर 12 कोटी मायज खर्च. कोविडांत 2021 एकय इव्हेंट ना. खासा रिपोर्ट. गोंयांत मोठ्या प्रमाणात टुरिस्ट येवचे, खास करून विदेशी टुरिस्टांचो आंकडो वाडचो म्हूण पर्यटन खात्याचो यत्न. विदेशी टुरिस्टांचो आंकडो वाडपा खातीर पर्यटन खातें मोठ्या प्रमाणात आंतरराष्ट्रीय इव्हेंट, प्रदर्शनां आनी रोड शोचें आयोजन करता. फाटल्या 5 वर्सांत पर्यटन खात्यान 29,17,18,249 रुपया मोडल्यात म्हूण विधानसभेंतल्या लेखी जापेंतल्यान स्पश्ट जालें. हो डाटा पळयात. 2019 17 इव्हेंट केले, 13,02,15,611 रुपया मोडले. 2020 3 इव्हेंट जाले, 1,36,08,977 रुपया मोडले. कोवीड आशिल्ल्यान 2021 इव्हेंट जाले ना. 2022 2 इव्हेंट जाले, 1,99,62,383 रुपया मोडले. 2023 12 इव्हेंट जाले, 12,79,31,278 रुपया मोडले. मजगती 2023 4 इव्हेंटाचे पैसे अजून दिवंक ना. प्रुडंटा खातीर शिरीष कोकळकार. धारगळे 2 खांब्यांकडेन फ्लायओव्हर उबारपाचेर 1 मार्च मेरेन सरकार उपाय काडिना जाल्यार लोकसभा वेंचणुकेंत बीजेपीक मतां मारचे ना, थळाव्यांचे शिनाल. फ्लायओव्हरा खातीर धारगळे खासा ग्रामसभा जाली. मुख्यमंत्री आनी थळाव्या आमदारान फ्लायओव्हराचेर बेगोबेग निर्णय घेवचो म्हण उलो. पेडण्याच्या धारगळ पंचायतीची आयतारा फ्लायओव्हराच्या मागणेक खासा ग्रामसभा. 2 खांब धारगळे फ्लायओव्हर जायच म्हूण थळावे तेमाक. थंय सद्याक एक्सिडंट स्पॉट जाला म्हूण थळाव्यांचो दावो. 1 मार्च पयलीं मुख्यमंत्री आमदारान उपाय काडूना जाल्यार लोकसभा वेंचणुकेक बीजेपीक थळाव्यांचे खंय एकूय मत मेळचें ना. आमी सगळे मेळून कांयतरी करूया. 40 लोकांनी सायन मारल्या बरोबर तुमचो फ्लायओव्हर कॅन्सल जालो. आमच्या धारगळीत किंवा पेडणे मर्यादेत 40 लोक म्हणजे व्हडले जाले का? 40 लोकांक माझे नांव माझी सायन बोगस म्हणल्यार कोर्टान व्हरतलो म्हणलें. 1 तारखेक पळय तांकां सगळे आमी आमी पर्सनली कमिटी सगळ्यांच्या दारान भरतली. कोणच बीजेपी वोट घालची ना लोकसभेक. जो पर्यंत फ्लायओव्हराचो विशय जायना तो पर्यंत कोणच बीजेपी वोट घालचो ना. सगळे पेडण्याचे मांद्र्याचे लोक एक जाल्ले, तशें आमी सगळ्यांनी आतां जावंक जाय आनी आमी सीएमाच्या घरा वचून ताच्या भायर वचून आंदोलन करूंक जाय. 1000, 2000, 4000 जितके लोक जमा जाता तितके, इवन बार्देशांतल्या कोलवाच्या सुद्दां लोकांक हांगासर येवपाक पडटा कामाक लागून, तांकां सुद्दां ह्या फ्लायओव्हराची गरज आसा. वेळसाव पंचायतीच्या ग्रामसभेत रस्त्याचो इश्यू येयलो. गरज पडल्यार जमीन संपादन करून रस्ते करात म्हूण लोकांची मागणी. सेक्रेटरी खंय बसकेक येना म्हूण बोवाळ. आदल्या सेक्रेटरीन सारकें हँडओव्हर करूना म्हूण रजाव. लोक मागता एक्शन. जो सांगितलं तेणे की आपल्याकडे आपण चार्ज घेयला विदाउट एनी म्हणजे सारखे डॉक्युमेंट्स वर सारखी चार्ज आपण घेयला ना. व्हिडिओ आपण लेटर केला. आता 1.5 वर्सां हो स्टेटमेंट जाता पंचायताचो की तेणी चार्ज घेयला, प्रॉपर चार्ज घेयला ना. Internal road, I am talking internal, all road in Velsao, all in Velsao. ते काम कितें सांगितलं, try to acquire the land. Market auction आमगे सोपो कलेक्शन जाल ना मग आयकेल म्हणून आयलोले. Garbage management, own source resources आमगे कोण जनरेट कोताय ती. मागीर एक सायन्स पार्का प्रोजेक्ट आसलो आमगे पेंडींग रिसोर्शी, MRF facility रिसोर्शी, upgradation of Velsao ground आनी कितू फंड्स अलॉट केले 15 फायनान्साक. Whether all the committees are constituted. Most of them are development and we have taken people's suggestions and we will work towards. Carmona ग्रामसभेत वेंचणुकेंनी ईव्हीएम नाका म्हूण थाराव. आमी जाणा ह्या दिसांनी ईव्हीएम स्क्रॅप करचें म्हूण आमच्या गोंयांत जायते कडेन प्रोटेस्ट जातात. सो आयज कारमोणा विलेज पंचायतीची ग्रामसभा आसली आनी तांणी तूं एक थाराव घेतला, एक रेजोल्युशन घेतला की गव्हर्मेंटान ईव्हीएम मिशिनां जीं आसा ती स्क्रॅप करची आनी बॅलट पेपराचेर फुडलीं इलेक्शनां जीं जातात ती करची म्हूण. Bureau report, Prudent. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत राहात प्रुडंट. बीजेपीत गेल्ले काँग्रेसीचे आमदार काँग्रेसीत आसतनाय भ्रष्टाचार करताले, तांकां आतां रान मेकळे. काँग्रेसीत आसतना तांचेर खंय नियंत्रण आशिल्लें. काँग्रेसीचो आदलो प्रदेश अध्यक्ष गिरीश उलयला. काँग्रेसीच्या आमदारांचेर भ्रश्टाचाराचे आरोप करप, उपरांत वॉशिंग मशिनान घालून तांकां बीजेपींत घेवप, बीजेपीचो खंय फॉर्म्युला। आयज हे सगळे खंय आसात? आयज सगळे हे खंय आसात म्हणजे भाजपान आसात, म्हणजे ते वॉशिंग मशिनान घालून तांकां धुवन तेणी निवळ केले तांचे दृश्टीन, असो तेजो अर्थ जालो, करेक्ट? सो हे सगळे मोस्ट करप आयज प्रत्येक मिनिस्टर तुमी काडात। हो इशू हांव म्हणना, कारण हांवें घालूं नाशिल्ले चार्जीस, चार्जीस घातलेले बीजेपी। बीजेपीची लिडरशीप हांकां करप्शन करपाक वाव दिता। काँग्रेसी आसतना हेंचें करप्शन आमी कंट्रोल करताले, कोण डिनाय करपाक शकता? आमी आमी एक लायनीचेर रावता की हे कदाचित हेंगे करप्ट मायंड आशिल्ली ती आयज तांकां एक्सपो हें दिलें, तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या तेणी। हळदोण्या खोर्जुव्या 2 दिसां आदीं फाटीं प्रणव फट्टेचेर सुरी हल्लो करतल्याक पुलिसांनी धरून खर कारवाय करची। आमदार कार्लूस आनी थळावे म्हापशां पुलीस स्टेशनार पावले। हल्लो करतल्यान वापरिल्ली गाडी पुलिसांनी ताब्यात घेतल्या, मात कोण तो अजून सापडूंक ना। प्रणवाचेर जीएमसीत उपचार चल्ल्यात। तेका पयलीं मोटरान बसोवपाक सोदताले व्हरपाक आनी कोणागे घरा व्हरपाक ताका एक्सक्यूज आशिल्लो सांगपाक तें घर खंय दाखय म्हूण आमकां, पूण ताका एक्चुली व्हरूंक सोदताले कोण जाल्यार मारपाक आनी काबार करपाक। तो बसलो ना, मागीर एकल्या ताका मारले सुर्यान, कितल्या वेपन हांव जाणा, ते पुलीस इन्वेस्टिगेट करतले कसले वेपन प्रणवूय सांगतलो। पण बायलो आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी पासून न्ही, बायलो सामको येवप हिंगा इतले दम आहा ताका आनी आमगे भुरग्याक असॉल्ट करपाक, this is a matter of concern. And to assault him was a clear intention to murder him. So therefore I have asked the police to also add section 307 of the IPC, which is an attempt to murder. भितर एंट्री करपाक आनी ताका तो एकटो गाडयेंतलो म्हणलो राव राव मातसो राव म्हणूं लागलो आनी ताका कितें दिसलें हे चुकोन हेवटेन पावले काय म्हणून गाडी बीन घेवन, म्हणून तो थंय रावलो तांकां आनी ते येयले टर्न मारून येयले, गाडयेचो टर्न मारून येयले आनी ताका सांगपाक लागलो एकटो तितूंतलो आमकां म्हणलें शितू खरोबालें घर मातशें दाखय। चाकू काडून तेच्या हातीर मारपाक स्टार्ट केलें आनी दोनूय हात तिचे हे केले, चाकू मारून डॅमेज केलें। पुलिसांनी कितें तरी फुडें एक्शन घेवंक जाय बरी नेट धरून, ताका सोडपाचो ना, कित्याक फाल्यां तूं दुसऱ्याचेरूय करूं शकता असो। दोडामार्ग पुलीस आउटपोस्टाच्या रिपेराच्या कामाची आमदार चंद्रकांत शेटयेन बुन्याद घाली। 50 लाखांचे काम म्हयन्या भितर सोंपतले। खंयच्याय कामाची फायल पास करून घेतलो जाल्यार खंय 1.5-2 वर्सां वता। फाटल्या वर्सा विधानसभेत इशू काडिल्लो, आज काम सुरू, आमदार शेटये उलयलो। तुमकां जर खबर आसतली जाल्यार पयलेच एसेंब्ली जेन्ना जाल्ली जुलयान तेन्ना हांव ह्या आउटपोस्टाचो विशय एसेंब्लीन घातलेलो आनी हांव हे आउटपोस्ट अशें आसा म्हटल्यार हांगा जरी आमचे पुलीस भाव जे रात दीस काम करता तांचे जर तुमी भितर वचान आतांय पळय शकता काम सुरू जावंक ना, फ्लोरींग गेल्लें आसा, वॉशरूम प्रॉपरली ना, हांगा जो इन्चार्ज आसता ह्या पुलीस स्टेशनाचो ताका बसपाक कॅबीन ना। आनी हो जो विशय कसो आसा दोडा मार्गा वयल्यान जी पयली एंट्री म्हणटा ती हांगा जाता ती, आनी जर आमचे एका एका स्टेटीचे एक बॉर्डर जर आउटपोस्ट इतले जर खराब आसले जाल्यार तेतून कितें जाता एक इमेज आसता आमच्या गोंयची। आमी आमी कितें म्हणटा गोंय आज आमी टुरिजम फक्त सी सायड टुरिजम म्हणना, आज आमी हिंटरलँड टुरिजम म्हणटा, जाल्यार इमेज आसता ती खराब जावंक शकता। आनी ह्या हेचेर म्हणजे आमच्या पुलीस भावांक बरी फेसिलिटी जावपाक आमची गोंयची इमेज वाडपाक हो विशय हांवें मांडलेलो। कित्याक आमी त्या दिसाच्यान जी फायल फॉलो केला तुमकां लोकांक इतलेंच सांगपाक कितें एक जर फायल जर क्लियर करून हाडटलो जाल्यार 1.5 ते 2 वर्सां लागता। मदीं खुबशे प्रॉब्लेम आशिल्ले, बजेट हेड नाशिल्लो, एप्रुवल नाशिल्लें, अशें खुबशे जातात, पण हे सगळे पर्सनली फॉलो करून आज हे आमी फावंडेशन केलां। ह्या कामाचो सगळो कॉस्ट आसा तो अरावंड 45 लाख आसा आनी ह्या कामान आमी मेन कितें करतले जर ते रुफींग आसा नवें तें बदलतले, फ्लोरींग गेलां तें बदलतले, हाका हे फूल बिल्डिंगेची भिंते खंय गेला त्याची दुरुस्ती करतले, पेंटींग करतले, कॅबिन्स करतले। सो त्यामुळे डेफिनेटली आनी सगळें काम 60 दिसांनी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर सोंपयतलो। गोंयचे रामभक्त अयोध्येत रामलल्लाचें दर्शन घेवन आयले। आस्था ट्रेनीन सुमार 1400 जाण गेल्ले। सगळ्या गोंयकारांनी रामलल्लाचें एकदां तरी दर्शन घेवचें म्हण तांचो उलो। सगळेजणच रामसेवक कसे होते, तिकडची माणसं, रेल्वेमधली माणसं आणि राम मंदिरातली सुद्धा माणसं, पोलीस, सगळेजण रामभक्त आणि रामसेवकच होते. त्यामुळे हा अनुभव माझा अविस्मरणीय आणि चिरंतन टिकणारा आयुष्यभर आहे. आसा तांकां श्रेय आसा आनी तेंच्या सगळ्यांच्या आमच्या पुण्यायेन हो आमकां दीस पळोवपाक मेळ्ळो. तेन्ना हांव सगळ्यांक तांकां धन्यवाद म्हणटा. आनी एकदां आमी रामललाचें दर्शन जालें 11 आनी आमी खूब खोशी जाले आनी आमकां खूब खूब बरें दिसलें. परत परत दर्शन घेवचें अशें दिसलें. अयोध्या आस्था ट्रेनीन गेलो. आमकां हांगा गोंयच्यान गोंयचो सीएम डॉक्टर प्रमोद जी सावंत हेणी जे अरेंजमेंट केले आनी जे गेले सगळे भक्त, राम भक्त, त्यांची काळजी जी घेतली ती पूर्ण येयसर सकाळी त्यांनी आमकां पावले काय ना, गोंयांत पावले काय ना हे सुद्दां विचारलें. आनी आमी जे गेले ते आमच्या वांगडा युवा आसले, कॉलेजचे भुरगे आसले. ते भुरगे इतके सनातन धर्मा वाटेन आकर्शीत जाल्या, ते फुडले आमच्या भवितव्य ते सुखकर आनी श्रद्धावान आसतले, सगळे देशाचे भक्तिमय वातावरण आसतले. देवाचें दर्शन तर सामकें म्हणजे जेन्ना आमी देवळान पावले तेन्ना मन सामकें भरून आयलें आनी मूर्ती पळोवन सामकी इतली सामकी आनंद जालो, म्हणजे सामकें कितें जालें तेंच समजून. दर्शना खातीर आमकां लागीं लागीं एक 3 किलोमिटर चलचें पडलें आनी गेल्या नंतर सगळ्यांक एक लायनीन 2 लायनी केल्ल्यो, फुडें वचून 4 लायनी अश्यो करून दर्शन करपाक आमकां मेळ्ळें. इंग्लंडाक 434 रनांनी मारून भारतान तिसरी टेस्ट जिखली. 5 मॅचींचे माळेंत भारताक 2-1 लीड. 556 रन्सांचे टार्गेट घेवन ग्रावंडार देविल्ले इंग्लंड 122 रनार गडगडले. ऑलरावंडर जडेजान 5 विकेटी काडल्यो. आदी जयस्वालान दोट्टी शेंकडो काडलो. गिल आनी सरफराजाची हाफ सेंच्युरी. वर्ल्ड टेस्ट रँकिंगांत भारत परत दुसरे सुवातेर. प्रुडंट मिडियान प्रायम टीव्हीक 8 विकेटींनी धाडावन गोवा पत्रकार संघान फोंड्या दवरिल्ल्या टेनिस बॉल क्रिकेट मॅचीचे वस्तादपण जोडले. प्रुडंटाच्या जैतांत शैलेश झाटिये आनी दुर्गेश नायक परजळ्ळे. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात Prudent plus app, website, Twitter, Facebook, podcast, WhatsApp, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.